गोयच्या जनतेक अपेक्षा करता की सादारणशी गोंयांत 3-3.5 लाख जे फॅमिली आसा ह्या योजनेचो फायदो मेळटलो तांणी बेगींतल्या बेगीन फॉर्मां भरून की ह्या स्किमीच्या अंतर्गत जितलो बेगीन ताचो आस्पाव करून घेवपा येता. मेन मुद्दे म्हणल्यार जे फॉर्मां आसा ते फॉर्माक जे रेशन कार्ड जे आतां लागता, आधार कार्ड कंपल्सरी सगळ्यांची, जे 5 वर्सांची भुरगीं सकयल आसा तांकां बर्थ सर्टिफिकेट आनी बाकीचे आधार कार्ड आनी इलेक्शन कार्ड जे कोणाचे आसा ते जाय आनी कांयच नाका, इन्कम प्रूफ नाका, कांयच नाका, कांय नाका. सगळ्यांनी त्यांची मागीर जे मेंबरांनी आपापल्याचे आधार कार्ड यूज करपाक त्यांनी सायन मारपाक जाय. पण 2 दीस स्पेसिफिक आमच्या वाडे आणि वाडे पंचायती भितर 11 आणि 12 ह्या जुलयाक 2 दिसांनी ती सगळ्यांनी वचचे. दुसरे उगे पंचायती भितर 18 आणि 19 जून हाचे खातीर गुरुकुल हॉलाक हांगाच आमी भरून फॉर्म भरून घेतले. सगळ्यांनी लक्षात दवरचे 25 जून आणि 26 जून रिवणा हांगा करतले गणपती मंडप रिवणा. आमची जी नावां आसात ती आमी आधार कार्डाचेर कशी बरयल्ली आसात त्याच प्रमाणे आमी ती फॉर्मार बरयची पडटली. कांय लोकांची वोटींग कार्डाचेर नांवां वेगळी आसतात, स्पेलिंग मिस्टेक्स आसता वोटींग कार्डार किंवा आधार कार्डार स्पेलिंग मिस्टेक आसता. सो वोटींग कार्डार सारकें आसा, आधार कार्डार मिस्टेक आसा म्हणून तुमी वोटींग कार्डा वयलें नांव ताचेर बरोवं नाका, आधार कार्डा वयलेंच बरयात. ते चुकीचें सुद्दां असलें जाल्यार सुद्दां फुडें आमी आतां प्रक्रिया अशी करपाचें आसा जे आधार कार्डाचेरूय जी मिस्टेक आसा ती रेक्टिफाय तुमची जातली आनी हाजेरूय जी कितें मिस्टेक आसा आमच्या फॉर्माचेर करची पडटली ती बी रेक्टिफाय करप जाता. एक बरी स्कीम आसा, कोणाकूच कसलोच कांय डावट दवरपाची गरज ना. एक रजिस्ट्रेशन आमकां हें ताबडतोब आमकां कंप्लीट करप. आतां हें रजिस्ट्रेशन ऑगस्टाच्या 4 तारीख पर्यंत आमकां सोंपवलें आनी ऑगस्टाची 4 तारीख पर्यंत सोंपयलें आसतना की आमी सगळ्या जाणांनी आमचे कार्यकर्ते आसतले, आमचे चिंतक आसतले, ते बाकीचे समाजसेवक आसतले, ह्या सगळ्या लोकांनी जर गांवच्या लोकांक मदत केली तर जायत न्ही. आनी म्हाका दिसता ही प्रोसेस आमकां बेगीन आमकां कंप्लीट करपाक शकता.